नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं म्हळ्यार जे पत्रकार भाव हांगा जमल्यात तांचे सगळ्यांचें स्वागत. आयज ही पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण म्हणल्यार 1 मे 2026 एक हिंदू संमेलन आयोजीत केल्लें आसा. हिंदू गर्जना हिंदू संमेलन कुडचडे आनी सावड्डे मंडळ हांचे वतीन हें संमेलन जातलें. आमच्या मदीं आसात आमचे हिंदू गर्जना हिंदू संमेलनाचे समितीचे उपाध्यक्ष अश्विन नायक, दुसरे उपाध्यक्ष आसा यतीन नायक, आमचे कार्यकारी जे कार्यक्रम वेवस्थापयतात ते रिकी वर्णेकार, आमचे दुसरे सभासद हांगा जे आसात समितीचे ते नीलकंठ पै. सो 1 मे 2026 हिंदू गर्जना हिंदू संमेलन समिती हो जो हिंदू संमेलन आयोजीत करता ताजे फाटले उद्देश एक आसा. जे हिंदू आयज वेगळे वेगळे वाठारांत आमचे जे सावड्डे मंडळान आसा तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडपाचें. आमची एक संस्कृताय जी आयज खंय तरी व्हांवत चल्ल्या ती संस्कृती एकट्यान करपाचो हो आमचो एक उद्देश आसा. आमची जी परंपरा ती परत एकदां नवे जोमान चालू करपाची. प्रत्येक हिंदू आयज तुमी पळयलां आसतलें हिंदूचेर खंय तरी हिंदू दाबलो वता, खंय तरी हिंदूचेर अत्याचार जातात. ते अत्याचार नकळत जातात म्हळ्यार ताका कितें मोठो वाव जायना. खुबशे इशू जाल्ले आसात. सो ते सगळ्याच्या दृश्टीन जर आमी हिंदू भाविकताय येतले जाल्यार एक संमेलनाची एक उत्साहाची गरज आसा. सो म्हाका दिसता त्या दृश्टीन आमी हो हिंदू संमेलन हांगा आयोजीत केल्लें आसा. तुमी पत्रकार भावाच्या माध्यमांतल्यान हांव मागता की आमचे जे गांव भाव आसात, जे हिंदू आसात, जे राष्ट्रप्रेमी आसात तेणी ह्या हिंदू संमेलनाक येवचें. हो कार्यक्रम जो आसा तो सांस्कृतीक प्लस औपचारीक असो 2 हातूंतल्यान कार्यक्रम जातलो. म्हळ्यार पयलीं औपचारीक कार्यक्रम जातलो, मागीर सांस्कृतीक कार्यक्रम जातलो. अशे 2 ते 2.5 वरांचो प्रोग्राम आसतलो. सो हांव सगळ्यां कडेन मागता, आमच्या वाठारांतल्या लोकां कडेन मागता की तुमी मोठ्या संख्येन ह्या सभेक जमची. ही सभा जातली ती 1 तारीख 2026 तांबडी माती म्हळ्यार फूड कोर्टाच्या ऑपोजीट जातली. सांजे 5 वरांचेर जातली. कार्यक्रम कसो आसतलो हाच्या संदर्भात तुमकां आमचे उपाध्यक्ष यतीन नायक म्हायती दितले. नमस्कार. हिंदू गर्जना हिंदू संमेलन ह्या कार्यक्रमाची सुरवात माणकुली भुरगीं गणपती श्लोक म्हणून करतली आनी ताजे उपरांत येवकार गितान सगळ्यांचें स्वागत जातलें. उपरांत औपचारीक कार्यक्रम जातलो. हातूंत भितर हें हिंदू गर्जना हिंदू संमेलन घडोवन हाडपा फाटलो मुखेल हेत आसा ताजे बद्दल मानेस्तांचें उलोवपाक जातलें. ताजे उपरांत ह्या वाठारांतल्या स्थानीक कलाकारांच्या मार्फत लोकनृत्याचें सादरीकरण जातलें. 1-2 लोकनृत्य सादर जातलीं. ताजे उपरांत हो जो विशय आसा त्या विशयाचेर आधारीत 10 मिनटांचें एक कॉमेडी नाटकुलें जातलें. आनी उपरांत ह्या कार्यक्रमाची सांगता जातली. आमी सगळे एकजूट जावन एकवटान रावन हो कार्यक्रम निश्चितच यशस्वी करतले आनी तुमी सगळे तुमच्या उपस्थितीन ह्या कार्यक्रमाची शोभा वाडयतले अशी आमी आस्त बाळगितात. गेस्ट तुमी कितें खास प्रवक्ते बी हाडटले. खास गेस्ट जे आसात ते अजून आमचे तांचें नांव येवपाचें आसात. ते वक्ते जे आसतले ते आपले हिंदू जशे आमी एकजूट जावपाक ताचे बद्दल म्हणटले. आनी आमचें एक पंच परिवर्तन जी आमची एक महिला आसा म्हळ्यार आमी पंच परिवर्तनाचे जे उद्देश आसात ते मांडटले. ओके.